मोगाल बाबडून एका वर्सा एका कुटुंबाक जायत्या आगोडायांक अडचण्यांक फुडो करचो पडलो. कित्याक काय म्हणल्यार बापायक सर्वीस ना जाली, आवयक खाकराची कॅन्सराची पिडा जाल्ली, जाल्यार भुरग्यांक इस्कॉलांतूय जायत्यो आडखळी फुडो करचो पडलो. ते म्हणल्यार पयशांची अडचण, शिकूंक आडखळ आदी. पूण असल्या बाबडून अडचणेच्या वेळार देखून ताणें देवाचेर आपलो बाबार सोडूंक ना. ताणें गोट दवरलो. नातालाच्या काळार ताणें एक येवजिलें ग्रॅटिट्यूड बॉक्स करूंक, आनी हातून ज्या दिसांनी बरें तांच्या जिवितांत कितें घडटालें तें एक चिटीर बरोवन ती सगळीं त्या बॉक्सार घालताली. म्हणटच दर एकलो कुटुंबाचो वांगडी आपल्या जिवितांत कितें घडलां बरें ते चिटीर बरोवन तो त्या बॉक्सान घालतालो. तांच्यांनी बाबडून नवे वर्सान प्रवेश करचे आदले राती हें बॉक्स उक्तें केलें. आनी पळयत जाल्यार बाबडून हें बॉक्स बाबडून चिटींनी उपोट बोडलोलें. आनी सगल्यांनी एकठांय येवन एक एक चीट वाचून पळयली आनी अजाप जावली. कित्याक असल्या दुखाच्या वेळार अडचणीच्या वेळार देखून जायती बरेपणां ताणें अनुभवलोली. इश्टांचो सांगात, शेजाऱ्यांचो आदार, सोयऱ्या दायऱ्यांचो मोग, शिक्षकांचो उत्तेजन दिवपी उतरां, अशें बाबडून जायतें कितें तांच्यांनी थंय बरयल्लें तांकां मेळ्ळें. तांकां बाबडून एक थावें जालें. तें म्हणल्यार अडचणेच्या वेळार देखून, कोश्टां त्रासाच्या वेळार देखून देवान तांकां सोडूंक ना. देव तांच्या सांगाता आसलो. हें की सोत ताणें बाबडून अनुभवलें. आयज बाबडून आमी नव्या वर्सान, फाल्यां नव्या वर्सांत आमी भितर सरतले. आनी आयच्या दिसा बाबडून आख्ख्या वर्सान कितें आमचें सगळें घडलां बरें तें नियाळून देवाक दिनवासूंक गरज. आनी आयचो विशय बाबडून आमकां हेंच करूंक आपयता. तें म्हणल्यार सर्वेस्पराची बरेपणां नियाळून ताची वाखाणणी करुया. आयच्या शिव वर्तमानांत पळयत जाल्यार बाबडून देवाचो मोग, देवाचें उदारपण मनशा सोबें दिश्टी पडटा. आनी आमकां थंय देवाच्या उतरान मेळटा अरोंबाक सोब आसलो, सोब देवा सोबें आसलो, सोब देव जावन आसलो. खुणायता बाबडून देवाच्या सोबदाची उतराची पदवी. देवान आपल्या उतरा वरवीं, सोबदा वरवीं संवसार रचलो, संवसार नेटयलो. हें सोब्द जावन आसलें बाबडून जेजू क्रिस्त, जो देव जावन मनीस जाता, मनशा बरोबर जियेता, मनशाच्या सुखान दुखान वांटो घेता, आपूण कोश्टूक सोंसता, कुर्सार मरता. हें सगलें करता फकत मनशाक सोडवण दिवचे खातीर. तो बाबडून खरो उजवाड जावन आसलो. उजवाड काळुकान परजळटा आनी काळुकान उजवाडाक आटापूंक ना. जुवां बाबडून ह्याच उजवाडाक गोवायकी दिता आनी होच तो खरो उजवाड म्हूण दुसऱ्यांक परजळयता. उजवाड बाबडून काळुकाचेर जैत व्हरता. तेच भाशेन बाबडून जेजूनय काळुकाचेर, पातकाचेर जैत व्हेलें. ताणें सगल्यांक उजवाड दिवंक आपयलो. आमच्या बाबडून जिवितांत बाबडून जेन्ना दूख कोश्ट आयल्यात, काळोख आयला, तेन्ना होच जेजूचो उजवाड आमी आमच्या जिवितांत अनुभवलो आसतलो. ह्या सगळ्या बरेपणा खातीर देवाक आमी दिनवासूंक गरजेचें. आनी एक कारण बाबडून देवाक दिनवासूंक म्हणल्यार ह्या वर्सा आमकां बाग्योन फ्रांसीस शावेराचेर रॅलिकेचेर नदर घालूंक, मान दिवंक आमकां भाग फावो जालें. बाग्योन फ्रांसीस शावेरानूय आपल्या जिवितांत देवाचो उजवाड अनुभवलो. जेन्ना ताका ताच्या वडिलान आमच्या देशांत पाठयलो तेन्ना जायत्या आगोडायांक, अडचण्यांक ताका फुडो करचो पडलो. लांबदीक बोटीन वाट, वादोल मोड, दुयेंत पडलो,
थी पावतोच लोकांची दुसरी भाशा शिकपाचें आव्हान अशें जायते कितें म्हणून ताका अडचण्यांक तो सांपडलो. तरी पूण ताणें देवाचेर बाबार सोरूंक ना. देवाचो आदार असले वेळार ताणें आपल्या जिवितान अनुभवलो. आनी हेच कितें म्हणून जायते फावटी आपल्या चिडींतल्यान आपल्या वडिलांक तो बरोवन सांगतालो. ताणें जेजूचो उजवाड घेतलो आनी होच जेजूचो उजवाड बाबडो आमकां सगल्यांक ताणें परगटलो. तर बाबडो आयचो विशय आनी वाचपाक आमकां कसलो संदेश दिता काय. पयले सुवातेर बाबडो देवाची बरेपणां नियाळूंक आपयता. आयज आमी आदलें वर्स हें वर्स सोंपोवन नव्या वर्सान भितर सरतल्या. बाबडो ह्या वर्सान आमच्या जिवितान कितें घडलां ताचेर आमी नियाळ करूंक गरजेचें. जायतें बाबडो बरें घडलां आसतलें. जिवीत आनी भलायकी मोगाच्या मनशांचें आमच्या जिवितान आसलें. देवाची कृपा आमच्या जिवितान कांय फावटी आमी जायते फावटी अपजगायतले वाटावलें आसतलें. कांय फावटी पिडेंतले आमी वाटावलें आसतलें. जायतें बरेंपण देवान आमच्या जिवितान फावो केलां आसतलें. हे खातीर देवाक बाबडो आमी आयज दिनवासूंक गरजेचें. कांय फावटी आमच्या जिवितान तितलें बरें घडना, वायट घडटा, तेंच कांय फावटी बाबडो नियाळटा आनी देवाचेर शीण करता. पूण आयज बाबडो आमच्या जिवितान जायतें बरेंपण घडलां ते खातीर दिनवासूंक आमकां आपयता. दुसरे सुवातेर बाबडो देवाची वाखाणणी करूंक आपयता. लुकाच्या बाबडो 17व्या हावेस्वरान आमी पळयत जाल्यार आमकां मेळटलें 10 खडखरांची खबर. ते जेजू लागीं आपणाक बरो करून मागतात आनी जेजू 10 जाणांक बरो करता. पूण तांतले बाबडो 9 सोडून एकलोच की परत जेजूच वर्शी येता आनी जेजूक दिनवासता, जेजूक थँक्यू म्हणटा. 9 जाण जेजूचें बरेंपण विसरतात. हांव खंयचो मनीस काय बाबडो ह्या 9 मनशां मदलो हो एका खडकारा मदलो. आमच्या जिवितान बाबडो कितली ल्हान बरेपणां घडूं, कितली ल्हान ओचोरयां घडूं, आमी देवाक दिनवासूंक गरजेचें. आनी हेच कितें बाबडो आयचो दीस आमकां आपयता. सर्वेस्वराचें बरेंपण नियाळून ताची वाखाणणी आमच्या जिवितान बाबडो करीत रावया. हीच कृपा बाबडो मिसा बेटेन आमकां चण एकल्याक मागून घेवया.